बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. तुमकां समेस्तांक म्हजे प्रणाम. आज आमी देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग ह्या विशयांत नियाळ करया. सामा तेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तांच्या मदल्या एकल्यान जेजू पारखूंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें. मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अतिवर्तो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर. असो अतिवर्तो आनी प्रथम उपादेश. आनी दुसरोय ताचे सारको, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या दोन उपादेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतर बांदून आसात. देवाचें उतर हें. मोगाच्या भावा भयणीनो, रविंद्रनाथ टागोर एक काणी अशें बरयता. एकलो एक राय आसलो एका गांवांत आनी तो ताच्या राज्यांत एक श्रेश्ठ पर्जळचें एक व्हड देवाळ तो बांदता. सबार करोड आनी मिलियनी भांगार खर्चून हें देवाळ तो बांदता आनी भांगरांनी तो नेटयता. संवसाराच्या प्रसिद्ध शिल्पकला खातीर आपुणान ताजी शिल्प तें तो करता. आनी एक हें देवाळ संपूर्ण जाल्ल्या उपरांत श्रेश्ठ भगवंत मनशांक पुजाऱ्यांक आपुणान हाजे आशिर्वाचन तो करता. आनी त्या उपरांत एक गरीब त्या गांवांत करता. आनी त्या गांवांत आसलो एक भगवंत मनीस, ताचें नांव नरोत्तम. आनी अशें एक दीस हो राय ताच्या गांवांत चलोवन अशें वचोन आसतना
नरोत्तम म्हणलो हो बघेवंच मनीस त्या देव टेंपलान बसून मागणे करच्या बदलाक एका रुखा पंदा बसून तो मागणे करनासा आनी अशें वो राय ताचे लागीं वचून विचारता पळय हांवें तुजे खातीर आनी सर बगेन मनशां खातीर सर भक्तींका खातीर हांवें तें बोस्तुबीत बांगराचें देव टेंपल बांदलां आनी तूं कित्याक ह्या धुळीत बसून मागणे करनासाय तुवें ती बसून मागणे करूंक जाय आनी तेच ना हो बगेवन मनीस नरोत्ता म्हणटा तुज्या देव टेंपलांत देव ना तुज्या देव टेंपलांत देव ना राय रागान विचारता कित्याक हे बांगरांनी नटयल्ले संवसाराच्या प्रसिद्ध शिल्पांनी येवन ते बांदल्ले आनी ताज्याकी चड रितीन चोर बगेंत मनशांनी येवन हाजेर आशिर्वाद घाला आनी तूं म्हणटाय म्हज्या देव टेंपलांत देव ना वय म्हणटा नरोत्तम तुज्या देव टेंपलांत देव ना कित्याक थोड्या दिसा आदीं ह्या शहरांत उजो पडिल्लो उजो पडटना जायत्या लोकांक घरदार नासतना ते तुजे लागीं मागोवन आयले तुजे लागीं आसरो सोदून आयले देवाळांत कोणी जागो दी म्हणून ते आसरो सोदून आयल्या वेळार तुवें तुज्या त्या देवाळांत तांकां जागो दिलो नाय ते निराशिक्त जावन उरले शिवाय तुवें तांकां आसरो दिलो नाय देखून तुज्या देव टेंपलांत देव ना हे आयकून राय आणखी रागार पेटता आनी ताका म्हणटा तूं आजच म्हज्या राज्यांत भायर सर तूं म्हज्या राज्यांत रावंक फावो न्हय अशें हो नरोत्तम हो राय नरोत्तमाक सांगता आसतना नरोत्तम परत्या संतोशा म्हणटा राया तुज्या गांवांत देवच ना तुवें तुज्या राज्य जावन देवाकच भायर घाला आसता म्हाका भायर घडचें उरतें न्ही मोगाच्या बाबा भयणीनो देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग दोनी एक समान सांबाळ्ळे बरी देवाचो मोग आमी करचो पेल्याचो मोग आमी जियोवचो दोनांक एक लक्षिल्लो संबंद आसा एका विने आनी एक ना देवाच्या मोगा विने पेल्याचो मोग ना आनी पेल्याच्या मोगा विने देवाचो मोग ना परण्यासोल्यान आमी वाचलें तर परण्यासोल्यान चडुणे 615 कायदे आनी 10 उपादेश आसात आनी हे सगळे सांगाता गेले तर आमी हे सगळे वाचूंक आराम केले तर आमी सगळ्या जिवितांत हे आमी शिकत जायच पडटले आनी हे जियोवचें केदारा आनी हे सगळे मोतीन दवरून एक देव जेजू लागीं विचारता 100 उपादेशा पैकी 100 कायद्या पैकी श्रेश्ठ कसो आनी हे सगळे 615 आनी 10 उपादेश सांगाता घालून जेजू केवळ 2 भोव गरजेचे आनी तातूंत सगळे हे 615 आनी 10 उपादेश आटापून आसचे सगळे सांगाता घालून 2 अति उत्तम उपादेश दिता देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग तर देवाचो मोग म्हळ्यार कितें आनी आमी देवाचो मोग कित्याक करूंक जाय आमच्या जिविताचो शेवट हो आमच्या जिविताचो शेवट सो देवान आमकां कित्याक रचला म्हणून विचारल्यार आमी हें शिकलां आमी ल्हानपणांत शिकलां आनी परत आमी हें मोतीन दवरूंक जाय देवान आमकां कित्याक रचला देवान आमकां रचला ताचो मोग करच्याक आनी ताचो मोग आमी कित्याक करूंक जाय ताणें आमचो मोग केला ताणें आमचो संपूर्ण रितीन मोग केला देवान आमचो एकलोय मोग केलो गी ताणें ताच्या एकल्याच पुताक धाडलो आनी ह्या देवाच्या मोगाक गड ना तो दर्या सारको विशाल देखून देखून ह्या पुस्तकांत 6व्या अध्यायात 5व्या वळींत आमी वाचता आयज इस्रायेला सर्वेस्पुर एकलोच आमचो देव आयज इस्रायेला सर्वेस्पुर एकलोच आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजांत सगळ्या तुज्या आत्म्यांत सगळ्या तुज्या सत्तेंत सर्वेस्पुर तुज्या देवाचो मोग कर देवाचो तूं मोग कर देवाचो मोग करचो कितें मागणे करच्या मुखांतर पवित्र पुस्तक वाचच्या मुखांतर आनी आमच्या करण्या मुखांतर
माथेवाच्या वंजलांत 7व्या अध्यायांत 20 आनी 1 वळींत आमी वाचता म्हाका बापा बापा म्हणून उलो मारचो सर्गींच्या राजांत रिकतो ना. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार केवळ बापा बापा म्हणून उलो मारचो न्ही. ताचो आनीक वाटो आसा. आनी तो जावन आसा पेल्याचो मोग. आनी पेल्याचो मोग आमी कित्याक करूंक जाय? देवान आमकां ताच्या सारक्याचो आनी सुरूपाचो जावन आसला. देखून एकामेकाची आमी देवाक पळोवंक जाय. जाकोबाचें 3 अध्याय 9व्या वळींत आमी वाचता. ते जिबेन सोम्याक आनी बापाक आमी हरसिता आनी त्याच जिबेन देवा सारक्या रुचिल्ल्या मनशाक आमी शिरासता. कशें साध्य? त्याच जिबेन आमी सोम्याक हरसिता आनी त्याच जिबेन त्याच देवा सारके आनी ताच्या स्वरुपान रचल्या त्या मनशाक आमी शिरासता. त्यांनी देवाक शिरासले बरी. तशेंच जो आमच्या पयल्या पत्रांत 6व्या वळींत 6व्या अध्यायांत 20व्या वळींत आमी वाचता. कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फटकिरो. ताका कशें देवाचो मोग करूंक साध्य? कशें ताच्या दिसल्या तो पेल्याचो द्वेश करता तर ताणें दिसनासल्या देवाचो ताणें कसो मोग करूंक साध्य? तें असाध्य म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, तें असाध्य. देखून देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग आमच्या जिवितांत भरपूर रितीन आसूंक जाय. तेन्ना मात्र तो मोग संपूर्ण जाता. पाप बेनेडिक्ट 16 म्हणटा इगर्ज मातेक 3 गरजेचीं कामां आसात. इगर्ज माते म्हळ्यार आमा समेस्तान चोर भावाच्या 3 गरजेचीं कामां. पयलें काम जावन आसा गरजे वतान पावचें. दुसरें जावन आसा शुभ वार्ता प्रकट करचें आनी तिसरें जावन आसा आराधन करचें. पळया हो पापसेब ह्या 3 संगत्यो सांगतना पयले संगत तो मुखार दवरता गरजे वतान पावचें. न्ही आराधन करचें आनी शुभ वार्ता प्रकट करचें. पयलें गरजे वतान पावचें. केन्ना आमी गरजे वतान पावता थंयच आमी आरंभ करता शुभ वार्ता प्रकट करूंक आनी देवाक वचूंक. एक फावटी एक स्त्री सदां समाज में आराधन करची वेची एक स्त्री एका पिडेस्ताक प्रायवंताक भेट दिवंक गेली. आनी प्रायवंताक भेट दिवंक गेल्ले वेळा तो एकलोच तो घरा आसलो. तो न्हिदिल्ले कडेन आसलो. बोगसताय तो जिवोन आसलो. एक विशेष रितीच्या पिडेन तो वळवळोन आसलो. आनी ही स्त्री येता ताच्या बगलेन बसता उलयता आनी ह्या स्त्रीक म्हणटा बाबा तुजे खातीर मागता. तेन्ना हो पिडेस्त म्हणटा मागोवंक म्हाकाय वेळ आसा. मागोवंक म्हाकाय जायतो वेळ आसा पूण म्हाका गरज आसा. म्हजें घर क्लीन करूंक म्हजें वस्तू धुवची गरज आसा. मोगाच्या भाव भयणी सबार कोटी आनी असले प्रॉमीस आमी करता. एम्प्टी प्रॉमीस म्हणटा. तुमचे खातीर मागता सांगूंक लाभ पूण गरजे वताक आमी आमचो वेळ करचो न्हू. आमचो वेळ तांचे संगी करचो न्हू. ताची सेवा करचें तें चड गरजेचें. देखून आमी हेरांची सेवा करूंक जाय. केन्ना आमी हेरांची सेवा करता तेन्ना देवाचो मोग कितें आमी आराधन करचे मुखार देवाचो मोग आमी आमच्या जिवितांत घेता. तो मोग आमी हेरां ते वांटून घेता. एकलो पोएट लेख हंच म्हणलो एकलो पोएट अबू बेन आदेम म्हळ्यार एका मनशा विशयान एक पोयम अशें बरयता. आनी तें पोयमाक अशें एक खाणी आसा. अबू बेन म्हणलो एक व्यक्ती न्हिदून आसतना ताका एक स्वप्न पडटा. आनी त्या स्वप्नांत एक आंच बडयो एका बंगाराच्या बुकार कितें बरोवन आसा. आनी हो अबू बेन त्या आंच बडव्या कडेन विचारता की तूं कितें बरोवन आसा. कोण सकट देवाचो मोग करनासा तांचें नांव हांव बरोवन आसा. तेन्ना अबू बेन विचारता म्हजें नांव आसा न्ही. तेन्ना आंच बडयो म्हणटा तुजें नांव ना. तर अशें बरय अबू बेन देवाच्या परजेचो मोग करचो व्यक्ती. पेल्याचो मोग करचो व्यक्ती म्हणून बरें. अबू बेन पेल्याचो मोग करचो व्यक्ती. आनी अशें ताच्या स्वप्नाचेर जाता. आनी दुसऱ्या दिसा परत स्वप्न तो सांज बडवो
जे कितें तो भांगर असो बूक तूं उक्ते करून दाखयता आनी उक्ते करून तूं दाखयतना ताचें नांव पयलें आसा. देवाचो मोग केल्ल्या व्यक्तीचीं नांवां आनी ताचें नांव पयलें आसा. वय ताणें आरंभ केल्लें पेल्याचो मोग करूंक. आनी केन्ना तो पेल्याचो मोग करूंक आरंभ करता तेन्ना देवाचो मोग ताच्या जिवितांत संपूर्ण जाता. देवाचो मोग कोणें देवाचो मोग केला अशें ताचें नांव पयलें येता. मुखाच्या भाव भयणीनो, पाप सैब बेनेडिक्ट सोळोव्यान आमकां दिल्लें आपोवणें पेल्याच्या गरजा पावचें, शुभ वर्सा पद्दत करचें आनी आराधन करचें. वय आमी आराम करया. खंडीत जावन आमी क्रिस्तांव जायते पेल्याचो मोग करता, जायती सेवा आमी करता आनी जायते आदर्श आमी हेरा धर्माक आमी दिता आनी हे आदर्श आमच्या जिवितांत आणखी मुखार व्हरया. वो आमी आराम केल्लो पेल्याचो मोग आनी देवाचो मोग वांटून घेवचो. आमी आणखी आमच्या जिवितांत संपूर्ण करूंक प्रयत्न करया. वो देवाचो मोग आनी पेल्याची सेवा करूंक आमी केन्ना आणखी उपेन वावरता तेन्ना खंडीत जावन आमचें जिवीत देवान आमकां दिल्लें आपोवणें आमच्या जिवितांत खंडीत संपूर्ण जातालें. आनी वो देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग आमच्या जिवितांत सदांच उरो दिवन हांव मागतां आनी हांव देतां. आमीन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां नमस्कार. तुमचे सवाल आमचे जाप ह्या कार्यांत क्रिस्ती धर्माच्या आचरणाक लक्ष्य जाल्लें एक सवाल प्रस्तुत करून ताचे विशीं थोडी जाणवाई तुमकां दिवंक हांव अपेक्षिता. कातोलिकांक आग्मेंत कित्याक? आमी हर एकले आग्मेंत वापरता. हाचो प्रयोजन जाल्यार कितें? क्रिस्तांव तशें अक्रिस्तांव भाव भयणी धार्मीक कारणाक लागून उदक वापरतात. आमचे हिंदू भाव आनी भयणी गंगाचें उदक, गंगा न्हंयचें उदक पातका थावन भोगसाणे दिता अशें ते पातयेतात. वांजेलांत आमी समजून घेवचे प्रमाणें स्नानीक सुवाळो योर्दान न्हंयत स्नान दितालो. जुदेव थंयसर येवन स्नान घेताले, तशेंच जेजूनी येवन थंयसर स्नान घेतलो. लूटसाक गेल्ली थंयचें उदक हाडटात आनी कुडीची बरी भलायकी जोडचे पासत मागतात. तशेंच थोड्या पूण शेतांनी, थोड्या पवित्र जाग्यांनी न्हंयो व्हडच्यो आसतात, उदकाच्यो बांयो आसतात. थंयचें उदक हाडन ताचे थावन बरेंपण जोडचे भक्तीक बावाडपी जायते आसात. इगर्ज मातेच्या चरित्रेन आमी आयल्या जाल्यार थंयसर एक दस्तूर आसले की सृश्टेंतल्यो वस्तू पयलें आशिर्वादीत करन उपरांत देवाचें बेसांव जोडच्याक वापरतले. सृश्टेंतल्यो वस्तू वापरन त्यो आशिर्वादीत करन ताचे मुखांतर देवाचें बेसांव जोडचें प्रयत्न करचें आमकां दिसून येता. दाखल्याक पळया, फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर आमी जेजूक टेंपलांत थेयल्लें फेस्त समारंभ आनी त्या दीस वाती आमी बेंजार करता. सिंधीच्या बुधवाराक गोबोर तो आमी बेंजार करता. रामाच्या आयतारा वा ताळयांच्या आयतारा ताळयो आमी बेंजार करता. निमाण्या ब्रेस्तारा तेल वा क्रिजम तेल आमी बेंजार करता. ह्यो सर्व वस्तू बेंजार करता एकच दिसा, पूण उदक वर्साच्या खंयच्याय दिसा कितलेय फावटी तें बेंजार खरी येता. इगर्ज मातेचें मागणें त्या उदकाचेर मागोवंक आसा आनी हें उदक उपरांत आत्मीक फायद्या खातीर आमी वापरचें जावन आसा. एका याजकान केदाळाय तें बेंजार करी येता. तशेंच मिसांत प्राचिताच्यो 3 रिती आसात. तातूंत एक रीत अशी आसा की
उदक बेंजार करचें आनी उपरांत आसलेल्या बोवाळच्यांचेर शिंपडावचें. आतां 2 संगती कितें म्हळ्यार इगर्ज मातेंत साक्रामेंट आसात, साक्रामेंटल्स म्हूण आसात. साक्रामेंट जेजून स्थापलेले, साक्रामेंटल म्हूण आमी कितें म्हणटा तें इगर्ज मातेन स्थापलेले, जावं पुरो बेंजीन, जावं पुरो आगमेंट, जावं पुरो आदल्युको आनी इतर संगती. हें उदक पवित्र उदक ह्या सॅक्रमेंटल विभागांत येता आनी आमी उदक दवरूंक जाय. हाका कांयच मॅजिकाचो पावर ना. बगार 2 संगती गरजेच्यो. कितें म्हळ्यार एक ती वस्तू वापरतेल्या मनशाचें आसचो मनोभाव, ताचें उक्तें मन. दुसऱ्यान देवाची खुशी, देवाची आशा वा देवाची कृपा. ह्या 2 संगतीचेर हुंदून मात्र आशिर्वादीत केल्ली वस्तू आमकां फायद्याक पडटा शिवाय तातूंत मॅजिकाची सकत आसा म्हूण पातयल्यार आमी सुकोन पडटा. त्या देखून मुखार भावनो आनी भयणीनो, असल्यो आशिर्वादीत केल्ल्यो संगती वापरचे मुखांतर आमी इगर्ज मातेच्या मागण्यांत एक जाता. दुसऱ्यान देवाचेर आमचो भावार्थ आनी भरवोसो व्यक्त करूंक ह्यो संगती आमकां आदाराच्यो जातात. तशेंच इगर्ज मातेच्या मागण्याचेर आनी देवान तिचेर दिल्ल्या अधिकाराचेर आमी ह्यो भौतीक वस्तू वापरचे मुखांतर आमचो भावार्थ आमी प्रगट करता. तर मुखार भावा आनी भयणी, आगमेंटान कसलीच मॅजीक सकत ना. बगार ती वापरचे मुखांतर आमी कशें देवाच्या सत्तेक उक्ते रावता ताचेर हुंदून देवाचें आशिर्वादां आमी जोडूंक शकता. देव बरें करूं, तुमचें बरें जावं.
जय रामी शांताना विनते कथा